स्वागत आसा। आयज एक अर्जंट प्रेस कॉन्फरन्स, 6 वरांचे नॉर्मली प्रेस कॉन्फरन्स घेना म्हणून तुमकां मुद्दाम जावन आपयले। हे कारणय आसा की एक ताचो एक कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोकल पक्ष ताचो त्या पक्षाचो सॅम्पल आमदारान आयज एक विधान केलें की भितरी 14 कोटीचो येदो व्हडलो राष्ट्रीय पक्ष भारतीय जनता पक्षाचो प्रदेशाध्यक्षाचेर कितें विधान करतना एक जाण दवरची आसता आनी म्हणून त्या विधानाचो समाचार घेवपा खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्ली आसा। आमचे बरोबर आसात आमचे पयलेच नवनिर्वाचित चीफ स्पोक्सपर्सन आमचे वास्कोचे आमदार श्री कृष्णा दाजी साळकार, तशेंच म्हजे वांगडी आमचे पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी श्री सर्वानंद भगत आणि म्हजे मित्र आनी सांताक्रूजच्यान जिल्हा पंचायत सदस्य श्री गिरीश उस्तरेकर, हांव आमचे चीफ स्पोक्सपर्सन आमदार श्री दाजी साळकारा कडेन मागता की ताणें फुडलीं सुत्रां हातान घेवची आनी जी आयज जे भाश्य केलां ताजेर ताचो खरपूस समाचार घेवचो। सगळ्यांना नमस्कार। आज जशें दादाबाईन सांगलें, आज जे एका पक्षाचेच न्ही जाल्यार एका कॉन्स्टिट्युएंट पुरतो उरिल्लो पक्ष म्हणटा असो आमदारान एक आमच्या अध्यक्षाचेर भितर भाश्य केला आणि ताजो आमी निषेध तर करताच। आज 14 कोटी मेंबर्साच्या एद्या मोठ्या नॅशनल पार्टीच्या अध्यक्षाचेर जेन्ना गोयच्या अध्यक्षाचेर जेन्ना खंयचोय आमदार आनी म्हणल्यार पापेराव आमदार हे करतात तेन्ना ताणें धागा चिंतून उलोवपाक जाय अशें म्हाका सांगन दिसता। आनी आज आमी पळयतात की एरोगन्सी खंय तरी माथ्याक मारल्या काय कितें अशी आज परिस्थिती आसा। आनी तशें म्हाका दिसता ताजीच हे म्हणटा तशें डाउनफॉल अशें। पूण म्हाका दिसता आज जेन्ना पसून 5 म्हयन्या म्हटल्यार दामूबाईन आमच्या अध्यक्षान चार्ज घेतलो, म्हणजे तांचो फाटलो कार्यकाळ पळोवनूच, तांचे फाटले काम पळोवनूच, तांची पॉप्युलॅरिटी पळोवनूच, तांच्या कार्यकर्त्यां कडेन आशिल्ले समन्वय हे सगळें पळोवनूच आमच्या तांकां आज अध्यक्ष नियुक्त केल्लो आसा। आनी असो एक हॉनेस्ट, एक पॉप्युलर आनी एक वर्कहॉलिक आमदार प्रेसिडेंट अध्यक्ष आज आमकां मेळिल्लो आसा। येतकूच रोखडेच म्हाका दिसता 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळावे घेवप आनी सगळ्या लोकांक, आमच्या कार्यकर्त्यांक परत एकदा एकठांय हाडप। आता काही इलेक्शन्स ना, इलेक्शनचा 1.5 वर्ष आसा, पूण तुम्ही सगळेच जाणा की भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो हो सदांच रेडी असता। म्हणजे 5 वर्सां आमचे खंयच्या ना खंयच्या निमित्तान आमी लोकांच्या दारापर्यंत पावता आनी हे सगळ्या कार्यकर्त्यांक परत एकदा आपणे मेळप, तांचे भितर एक नवे चैतन्य निर्माण करप, हाच्या खातीर जी एक तांणी एक दौरो घेतलो, म्हणजे दीस पळयनासतना, रात पळयनासतना, टायमींग खंयच्याय हाजेर पळयनासतना सगळ्याकडे वचून आज कार्यकर्त्यां मदीं पसून एक वेगळ्या प्रकारचे एक चैतन्य निर्माण जाला आणि फुडल्या इलेक्शनाक वता आसतना हे चैतन्य निर्माण जावप खूप गरजेचें आशिल्लें आणि ते आज जाता आसतना आमकांय खूप बरें दिसता। एक कार्यकर्तो म्हणून, एक आमदार म्हणून ज्या भागाचो हांव आसा, म्हाका बरें दिसता की आज आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यां मदीं एक अशे आमचे राष्ट्रीय पार्टीच्या अध्यक्षाक जेन्ना कोण तरी एक सादो आमदार येवन अशें टिका करता तेन्ना म्हाका दिसता हे लाज्यपाल आसा। म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी एरोगन्सूय खूब दिसता हातूंत आनी त्या खातीर आमकां थोड्यो गोश्टी तुमच्या मुखार मांडच्यो अश्यो म्हाका सांगन दिसता। म्हाका दिसता आमचो अध्यक्ष दामोदर भाई फातोर्डेचो आमदार 2 टर्म आशिल्लो। पयल्या टर्माक म्हणजे ताका तेन्ना कॉम आनी हावसिंग बोर्ड ह्यो 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे स्ट्रॉंग होल्ड्स तेन्ना बी तो जिखून आयलो आनी तेन्ना तांकां 5695 मतां ते जिखून आयले। 2007 परत ह्याच आमदाराक जो आज व्हडली व्हडली विधानां करता त्या आमदाराक डिफीट करून परत एकदा सत्तेर म्हणजे दामूबाई आयलो आनी येतकूच न बसता सगळ्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो भरपूर विकास केलो, ताचे आमी आज उल्लेख करपाचे आसा। मागीर 2007च्या मागीर डिलिमिटेशन जालें आनी डिलिमिटेशनान दुर्दैवान म्हणटा तशें की 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे आमचे स्ट्रॉंग होल्ड्स
एक कॉम्प आशिल्लो तो मडगांवान गेलो आनी एक कुर्तोरे भितर गेलो आनी ताज्या खातीर आमकां मोठो फटको त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरतो पडलो आनी तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी आमकां हार पत्करची पडली. पूण हारून पसून घरा कडेन न बसता फातोर्डेकारा खातीर कशें झगडप, फातोर्डेकारा खातीर कामां कशी घेवन वचप हे दामूबाईन लास्ट 3 टर्म केल्ली आसा आनी त्या खातीरूच आज प्रत्येक फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी मदीं तांचे एक जे तांकां एक नांव आसा, तांकां एक हें आसा म्हणजे हरतकूच पसून केन्नाच मतां कमी न जाता तशी ती वाडत गेल्या आनी आमकां दिसून येता लास्ट इलेक्शनाक पसून तांकां 9,500 प्लस मतां पडल्या. सो खंयच्याच सायडीन आमी कमी पडले अशें नाल्यार तांची पॉप्युलरिटी कमी जाली हे खंयच जावना. पूण पॉलिटिकली समीकरणां खुबशीं आसतात आनी त्या समीकरणा खातीर खंय तरी तांची हार जाली हे म्हणपाक कांयच हरकत ना. म्हाका दिसता आज जेन्ना तांकां तुमी सॅम्पल आमदार म्हणटात नाजाल्यार नो वन म्हणटात तेन्ना म्हाका दिसता हो इन्सल्ट हो स्वाभिमानी फातोर्डेकारांचो इन्सल्ट आसा. आनी प्रत्येक गोष्ट जी आज आमी पळयतात आज फातोर्ड्या मदीं पसून पयरूच मेळावो जालो आनी 1300 ते 1400 लोक ते मेळाव्याक आशिल्ले हे दाखोवन दिता की आज आमचो राष्ट्रीय म्हणजे अध्यक्ष तितलोच पॉप्युलर आसा जेन्ना तो लास्ट टायम आशिल्लो आनी म्हाका दिसता उलट ताच्याकून चड पॉप्युलर जाल्लो आसा आनी ताजे बद्दल आज प्रत्येक कार्यकर्त्याक आज आमच्या अध्यक्षाचो अभिमान आसा. तांचे काम करपाची स्टायल तांणी हाडिल्ली एक कार्यकर्त्या मदीं डिसिप्लीन एक म्हाका दिसता खूब आमकां बरें दिसता. आनी फुडल्या काळार जेन्ना आमी इलेक्शन्साक वतले तेन्ना निश्चितच ह्या अध्यक्षाच्या अंडर दामूबाईच्या अंडर आमी 27 ते 27 जातले 27 आनी 27 जे आमचे मुखेलमंत्री सदांच म्हणटात त्या कामाक आमी लागिल्ले आसा. आमचे सगळे कार्यकर्ते आमची सगळी टीम हे सगळ्या कार्यक्रमांक लागिल्ली आसा आनी निश्चितच 27 आनी 27च जातले. पूण थोड्यो गोष्टी क्लॅरिफाय करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो म्हाका दिसता. म्हाका ह्या आमदाराक सांगून दिसता जाल्यार पयर आजूच नो वन म्हणला दामूबाईन तुका एक चॅलेंज दिल्ली आसा की तुवें सिग्नेचर खंयचे खंयचे प्रोजेक्ट हाडला ते तुवें दाखोवचे नाल्यार आपल्या काळान आपणें कितें हाडिल्लें तें आपूण दाखयता. आनी त्या हातूनच म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं तांच्या जे टेन्युअरान तांणी काम केलें तातूंत डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आयलें, गोगळांतूय तळी आयली, गावडे वाळावेलो ब्रिज आयलो, प्रेझेंटेशन स्कूल आयलें, बोर्डाचे ITI आयलें, रोड वायडनींग पसून जे आज आमी पळयतात ते पसून दामूबाईच्या काळान सुरवात जाल्ल्यान ताच्या खातीर तांकां खूब बॅकलॅश पसून आयलो. जेन्ना रोड वायडनींग आशिल्ले लोकांची थोडी घरां वतालीं तेन्ना पसून दामूबाई फर्म रावन ते रोड जावपाक जाय, फातोर्डेचो विकास खऱ्या अर्थान जावपाक जाय जाल्यार ते रोड व्हडले जावप हें आशिल्लें. आनी जेन्ना आमी पयर हें करताले तांच्या घरार पसून फातर मारपाचे हे कारनामे जाले. हे सगळे एक आमदार आसतना तांणी काम करपाचें केलें. कोणा खातीर केलें हे सगळे स्वाभिमानी फातोर्डेकारा खातीरूच केलें. हरप जिखप हे पॉलिटिकल सगळ्यांक आसता तातूंत भितर हें ना. पूण खंयच्याय येद्या मोठ्या पक्षाच्या म्हणजे आज आमचे 28 आमदार आसात. आमची नॅशनल पार्टी येदी मोठी पार्टी आसा आनी ही इंडिया पुरती न्हय जाल्यार जगान सगळ्यांत व्हडली पार्टी आसा. सो येद्या मोठ्या पार्टीच्या हाजेर अध्यक्षाचेर उलयता आसतना ताणें 10 फावटी विचार करपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता आनी हाचे फुडें ताणें दवरचें. आनी म्हाका दिसता जेन्ना दामूबाईन तुका एक चॅलेंज दिल्या तूं दाखय म्हणून सिग्नेचर प्रोजेक्ट म्हणजे ह्या काळान जाल्या जाल्यार तुवें दाखोवपाक जाय आशिल्लें. म्हाका दिसता आज नरेंद्र मोदीजी आयले आनी नॅशनल गेम्स आयल्यो हातूनच ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची इतली उदरगत जाल्या की आज रस्ते धरा तुम्ही बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी धरा आज चकाचक दिसता. ह्याच कारणां खातीर आज म्हाका सांगत दिसता की ह्या आमदारान फातराव आमदारान खंय तरी हाजे फुडें उलयता आसतना भान दवरचो आनी फातोर्डेकाराच्या स्वाभिमानान दुखता असले खंयच्योच गोष्टी उलोवच्यो न्ही. आज सगळे हे जे मतदार आज पयर आयिल्ले नाल्यार आज भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा हे सगळे स्वाभिमानीच कार्यकर्ते आसात. हे सगळे फातोर्डेकार स्वाभिमानीच आसात आनी त्या खातीर अशें उलोवन म्हणजे तो नो वन नाल्यार आनी कितें तो सॅम्पल आमदार हे म्हणप म्हाका दिसता हाज्याकून आनी वायट गजाल ना. ती लोक एक्सेप्ट करचेच ना. वयल्यान लोकांक म्हाका दिसता हे स्वाभिमानी फातोर्डेकार जे आसात तांकां खंय तरी हे मनाक दुखलाच आसतलें कित्याक कितलेंय जाल्यार हे सगळें तुमकां हांवें डेव्हलपमेंट सांगलो तो पयलींच्याच टेन्युअरान जाल्लो आसा. त्या खातीर हाजे फुडें भाश्य करता आसतना आमच्या अध्यक्षाचे विरुद्ध म्हाका दिसता सगळ्यांनी तांणी भान दवरचें. येदे व्हडले आरोप लावपाचो कारण कितें आसतलो? येदो व्हडलो आरोप लायलो
मातसो भितरला आसतलो, कित्याक पयर फातोड्ड्या आमचो जो कार्यकर्तो मेळावो जालो ताका उत्स्फूर्तपणे जुने नवे हे सगळे कार्यकर्ते जोडून थंय आयिल्ले. जवळ जवळ म्हाका दिसता गोंयांत 40 कॉन्स्टिट्युएन्सींक कार्यकर्ते मेळावे जाले, पूण फातोड्ड्या जो मेळावो जालो तातूंत एक वेगळी चमक आशिल्ली, एक वेगळेपण आशिल्लें. म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी एक पांयाक सकयल्ली वाळू जेन्ना वता तेन्ना मागीर एक मनीस एरोगंट जाता, मनीस कितेंय उलोवपाक शकता, कितेंय उलोवपाक लागता, मेंटल स्टेटीक एकदां डिस्टर्ब आसता.